बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती झाली त्यांना मुख्यमंत्र्यान एक म्हणले की बाबासाहेब आंबेडकरांचे आदर्श घेऊन भुरग्यांनी शिकपाक जाय, संघर्ष करपाक जाय आणि अशी 2-3 गजाली उलयली. पण त्यांनी एज्युकेशनाचेर मातशें त्यांनी स्ट्रेस घातलो. तेजेर कशें पळयता तुमी? पळय आतां बरी गजाल की ह्या लोकांनी शिकचे, फुडें सरचे. जय भीम. खरेंच जय भीम म्हणून ज्या लोकांनी मिटींग केली बाबासाहेब आंबेडकरा दिसा आणि तांकां एक उलो मारून सांगले की तुमी शिका म्हणून. शिका म्हटलें म्हणून जायना. आज पळय ते लोक आपल्या हक्काक लागून जर काडटा 144 लायता. इस्कॉलां कांय न्हू म्हटल्यार 60-70 स्कुलान तेंच्यांनी बंद करून दवरल्या. ते गरीब लोक खंयच्या तरी इस्कॉलान वयताले, थंय ते शिकताले जाल्यार ते शिकोन आपले कधी तरी फुडार हें करतालो. तांकां तें दिवंक ना. तें सोड, बाबासाहेब आंबेडकराक त्या वेळार काँग्रेसीन कितें केलें तो ते उलोवन दाखयतालो. हांगा जिते जागते तुका हांव सांगता, त्या भुरग्यांक तूं शिकोंक जाय, संघर्श करूंक जाय, सगळें सांगता. पूण तांकां संघर्श करपाक दिता, तांकां शिक्षा करूंक दिता. प्रायवेट स्कुलां सगळीं घालून दिल्या आनी गोवोरमेंटान सगळें बंद केलें. त्या लोकांनी गरीब लोकांनी वयचें जय भीम करतात ते जे संविधान जे आसा आमचे बाबासाहेब आंबेडकराचें, कोणें सगळें उलटा पलटी केल्या? तुवेंच केल्या. आनी नांव मात्र दवरता हेंकां तेंकां. दुसरी गजाल एक आसा, मनोहर पर्रीकर जेन्ना हो कांयच हेका खबर नासलेले पार्टीचे, तेन्ना हो मनोहर पर्रीकारा कडेन येवंक लागलो आनी जो बरो नासलेलो तेन्ना तेज्या पांया कडेन बसून रावलो. हेणें सगळ्यान पयलीं तो जेन्ना वयर स्वर्गवास जालो तेन्ना हेका चीफ मिनिस्टर मेळ्ळे. मनोहर पर्रीकराचो पणजेन चेडो आसतलो, तो इलेक्शन रावता म्हणल्यार ताका तिकीट दिवंक ना. ताका तिकीट दिवंक ना, भलत्याकूच दिली. ताका खरें म्हणलें जाल्यार तेचो अधिकार आसलो तो ताका तिकीट दिवंक ना ताका फुडें काडपाचो प्रयत्न करूंक ना. ताका तो जर तेणें इंडिपेंडंट फॉर्म भरलो जाल्यार ताका कोण BJPचे लोक ताका सपोर्ट करूंक लागले. तांकां धमकी दिली. तुवें धमकी दिवपाक लागलो. तुवें हें अशें केलें आनी तूं लोकांचें कितें करता? आनी तूं आतां काल फोंड्या सुद्दां पळयना, रवी नायकाक श्रद्धांजली दिवची म्हणटा. तुका हांगा मनोहर पर्रीकाराक श्रद्धांजली दिवन तेजे चेड्याक कितें तिकीट दिवंक जाय तें कळना. हो लोकांच्यो गजाली न्ही, आमचे ते भिवपाची गरज ना तेजेर न्हू. लोकांच्यो गजाली भरपूर सांगता. आज उलयल्ले भशेन तो फाल्यां आसना. तेजे पयर कोणें तरी क्लीप धाडला आमकां. तेवटेन तो बाबुशाक लागून उलयता, पयलीं नाका जाल्ले उलयता आनी मागीर तो आतां बाबुशान हांगा इतलो डेवलप केला, तितलें डेवलप केला, एकूय काम तेणें दवरूंक ना, अशें तशें तो सगळें सांगता. तूं त्या वेळाचें उलयता. तूं हांगासरलें हांगा, तूं कशा रितीनी तुवें पार्टीचे हेका जेणी हांगा पार्टी सांबाळून फुडें पर्यंत हाडली तेका तेज्या भुरग्या बाळांक काबार करपाक तूं सोदता आनी तूं लोकांचें उलयता. खरें म्हणलें जाल्यार न्ही, आज तूं बारीक जर पळोवंक गेलें, हे जे गरीब लोक आसा हे खंयच्या शाळेन वयता? गव्हर्मेंट स्कुलानूच वयता. ती गव्हर्मेंट स्कुलान ती बंद केल्या. तांकां कितें फॅसिलिटी आसा ती सगळी बंद केल्या. तेंच्यांनी खंय तरी आवाज काडलो जाल्यार तांकां कशें दाबून दवरूंक जाय, तांकां पांयां पोंदां घालूंक जाय, हेंच हेणें पळयल्लें आसा. आनी झेत मात्र म्हणटा कित्याक की स्टेज जेची पळयता, आतां स्टेज जेची आसा, समज आज आंबेडकराची आहा, फाल्यां आनी कोणाची आसता, त्या प्रश्नांनी तो मालवणा भशेन उलयत आसता. दोन तोंडाचो एकूय तोंड तेजें सारकें आसना. कितेंय भाशण करता आनी कितेंय उलयता. बरी गजाल लोकांक शिकूंक जाय म्हणटा, त्या भुरग्यांक जॉब दिवपाक पळयना. वयल्यान तेंची भुरगीं बेकार आसा तेजो विचार ना कांय ना. आनी आपलें भाशण मात्र बरो टिपटाप उलयता आनी वयता. तूं नाक दाखोवपाचे तेजे दात एक आसा आनी चावपाचे दात एक आहा. म्हणुनूच खरें तर दिसता आमकां गोंयचो हो चीफ मिनिस्टर मेळ्ळा पळय, हो फक्त भूलभुलैया करता. भूलभुलैया फकाणां करता सगळ्या लोकांची आनी आपलें कितें आहा तें टिपटॉप उडयता. पळयना तूं पाड घालपाक आनी आपली चीफ मिनिस्टराची खुर्ची साबूत दवरपाक हे सगळे पयलीं हाडले 10 आनी मागीर हाडले 8 बेबे बेबक्यो, हे सगळे हाडल्यो आनी तेंचेच गायता. गोंयाचे घातला पाड. लोकां सांगे ब्रह्मदान, आपण कोरडे पाषांड. आपलें कांय सांगिना, लोकांन कितें केलां तेंच सांगता. सगळ्या वाटेन घालून दवरल्या पाड. आनी हो पळयना तूं कसो उलयता तो. आंबेडकराची इतली हेका जागृताय आसा जाल्यार ती आंबेडकरान जें बरयलां संविधान तें कित्याक सगळें कॅन्सलां करता आनी आपलीं नांवां धरता आनी आपलें हें करता.
दिश्टी पडना पूण कितें आसा ताका चड कित्याक भितरल्या भितर खाता आसतलें ताका भितरल्या भितर हें खाता आसतलें की आमी कितें तरी रॉंग करता तेंच्या लोकांक जय भीम लोकांक कितें सांगतलो पूण खंय तरी आपले एक उलयता टाक करून आपूण आमी कितलो बरो करता तुमकां म्हणून कळ्ळें तुमकां न्ही